shividi sori haweda kushagai sondos magadi dolia Deva shivis vas durun haweda Deva shi haweda Du so usvat mushika Du visvashim koloi Du so usvat mushika Du visvashim koloi Deva shividi sori haweda Kushagai sondos magadi dolia Deva shivis vas durun haveda Deva shi haveda सगळ्यांक देव बरो दिसत्यो तुका जेसू कृपा दिवं आयच्या मीस देवाक 3 वास आर्गां दिवन भेटयता लिडिया फेर्नांडीस आनी ताचो कुटुंब लिडिया फेर्नांडीस आनी ताच्या कुटुंबा खातीर ह्या मिसा बलिदानांत मागुया तांच्या इंतेसां पासत मागुया आनी तशेंच देवाक 3 वासून आर्गां दिवन भेटयता आग्नेलो आनी डॉरिस डिसोजा तांचेय पासत मागुया आमचेय पासत मागतना जायती आमची वॉलंटियर्स आसा हांगासर भाव भयणां रिस्क घेवन खरेंचपणी आमची सेवा करूंक मांडावळ दाखोवंक आनी सकाळीं फुडें उठून येतात जावं व्हिडियोग्राफर जावं वाजोवपी सगळ्यांक आमी खरेंचपणी तांचे पासत देवान तांकां राखूंक सांबाळूंक बरी भलायकी दिवंक पेर सुकू सायबिणी फुडें घालून मागुया बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीन सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं तुमचे सवे आसूं आमी सगळीं चाकरां सर्वंट्स आनी चाकोर कशी विस्वासी चाकोर जावंक देवा मुखार आमी सुभागी जावंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां आदार मागुया आनी साबार तरेनी आमी चुकल्या सेवेचें मन आमचें जावंक ना सगळे वेळार सेवा करून त्याच देवा मुखार उबी रावंक आमी चुकल्या बोगसणे मागुया आमी हो विस्वासी चाकोर कशीं जाले देखून बोगसणे मागून सगळे खालती कायेन म्हणुया हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बाकी सदांच आंकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं सोमया काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सोमया काकलूत कोर प्रार्थुया मोहिमेवंत देवा सर पदवीदार बापा सद्दां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर हें आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजपोट चलयता सासणेच्या सासणाक आमेन. भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप बाबा भयणीनो देवान तुमकां फुंक्याचें देणें दवरलां तें तुमकां पावोवचें म्हणयारपण ताणें म्हजे आदीन केलां म्हूण तुमी घडये आयकलां जातलें आनी हांवें निकतेंच थोड्याच उतरांनी बरयलां तशें आपलो गूट उक्तो करून देवान म्हाका ताची ओळख दिल्या तुमी ती वाचच्यात तर क्रिस्ताचो गूट हांव कसो समजता तें तुमकां कळून येतलें ह्या गुटाची खबर आदल्या पिणकाच्या खंयच्याच मनशाक मेळ्ळी ना पूण आतां आत्म्या उदेशी तो उक्तो करून देवान
आपल्या बागीवंत 2 दुतांक आनी प्रवाद्यांक ताची ओळख दिल्या. म्हणजे शुभ वर्तमाना उद्देशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत ऑन बावाट्यांक तेच दायज मेळ्ळां. तेच कुडीचे ती सांदे जाल्यांत आनी तेच बासावणेन तांकांय वांटो आसा. देवाचे पोदवेचे करनेन म्हाका फावो केल्ल्या कृपेच्या देण्यान ह्या शुभ वर्तमानाचो हांव सेवक जालो. देवान पवित्र केल्ल्या मदें सगळ्यावन ल्हान तो हांव. तरी आसतना ठाव नासलोली क्रिस्ताची दौलत परगटचे देणे देवान म्हाका फावो केला आनी आपल्या गुटाची मांडावळ कशी ती सोबे माजार उजवाडावचें काम ताणें म्हाका दिलां. सोर रचणारा देवान हो गूट कालांच्या अरंबाक थावन आपणाच भितर लिपोवन दवरलेलो. ह्याच खातीर की देवाची अगणीत जानवाय फकत आतां पवित्र सोबे वरवीं सर्गीच्या परदानांक आनी अधिकाऱ्यांक कोलीत जावची. हीच ती क्रिस्ता जेजू आमच्या सोम्या सवे देवान सासणांक थावन येवजिलोली मांडावळ. ताचे सवे ताचेर बावाट दवरून देवाशी विस्वासान लागीं सरूंक आमकां धीर मेळटा. देवाचे उतरे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सोडवणेच्या जोरीतले संतोषान तुमी उदक काडटल्यात. सगळीं म्हणुया, सोडवणेच्या जोरीतले संतोषान तुमी उदक काडटल्यात. खरेंच देव म्हजो थारूक. हांव पातयेवन रावतां, म्हाका भिरांत ना. कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बोल, ताचे हांव किर्तन गायतां. तोच म्हजो सोडवणार. सोडवणेच्या जोरीतले संतोषान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. जबाब, सोडवणेच्या जोरीतले संतोषान तुमी उदक काडटल्यात. सर्वेस्पराक दिनवासात व्हडल्या ताल्यान ताचें नांव घेयात. सगळ्या परजांक कळयात ताची कौतीक कर्तृत्वां. ताचें श्रेश्ठ वर्तें नांव सगळे कडेन परगट करात. जबाब, सोडवणेच्या जोरीतले संतोषान तुमी उदक काडटल्यात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak, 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 soy, soy. Sorvesporak, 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 soy, soy. मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावूंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगलो वगत मागणे करून जागृत रावात, तयार रावात. Sorvesporak, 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 soy, soy. Sorvesporak, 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 soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोव्या. जेजून आपल्या सिसांक म्हणलें, हे मात जाणो जायात, खंयच्या वक्तार चोर येतलो तो घराचो दोनी जाणो आसलो जाल्यार दुबावा विण तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागूंक दिवचो नासलो. तुमी तशींच तयार रावात, कित्याक चितो नासलोल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो. तेन्ना पेद्रून म्हणलें, सायबा, आमकांच वो हेरा मनशांकूय तूं ही वपार सांगताय. जेजून अशी जाप दिली, घरांत आसलोल्यांक वखदार गंवाचें माप मेजून दिवंक दोनयान आपल्या गोऱ्याब्याचेर सत्या दिल्लो कोण विस्वाशी आनी शाणी कारभारी जायतसो तुमकां दिसता. आपलो दोनी येता त्या वेळार
आपले काम करीत आसता ताका मेळत तो चाकोर सुभागी. हांव तुमकां खरेंच सांगता, आपणा कडेन आसा तितल्याचेरूय ताका सत्या दितलो, पूण परत येवंक म्हजो दोनी लामाय करता अशें तो चाकोर आपणाच भितर म्हणून हेरा चाकरांक आनी चाकोनीक मारूंक आनी आपूण खावन पिवन आनी बेबदीकाय करूंक लागत जाल्यार तो रावो नासलोल्या दिसा आनी तो नोकडो आसलोले घडयेर त्या चाकराचो दोनी पावतलो आनी ताका पेल्यान काडटलो आनी अविश्वासा बरोबर ताका भायर उडयतलो. आपल्या दोनयाची खुशी कितें ती जाणो जावनूय ती पाडूंक तयारी पर्यंत करूंक ना तसल्या चाकराक खूब सुत्तेचो मार पडटलो. ती कितें ती नोकडो आसलेल्यांक ताच्या कर्तुत्वाक खास फाव जाल्यार ताका थोड्योच सत्यो पडटल्यो. ज्या कोणाक चड दिल्लें आसा ताचे कडचें देव चड मागतलो आनी ज्या कोणाक चड पातयेल्लें आसा ताचे कडचें देव चड घेवंक रावतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, तुमी चाकरां आयू सर्वंट पोर्चुगेज भाशेन म्हणटाले किरियाद, आनी जायते फावटी सर्वंट किरियाद हो सेवक अशें म्हणल्यार मातशें आमकां मातशें इंग्लिशें उणेंपण भोगता, आमकां घोडयेक तें बरें लागना. भाव भयणांनो, देवान हो संवसार रचलो आनी कितेंपणी मनशाच्या हातान दिलो तो चलोवंक, ताचो परामोस करूंक. एके भाशेन आमी चाकरां ह्या संवसारांत, सर्वंट्स. एक खूंय बगादा एक राजा आसलो आनी तो मोरनाचे तोळेर आसलो, ताका भुरगें बाळ नासलें आनी मोरनाचे तोळेर आसलो म्हणटकूच ताचे चॅन्सलर्स आयले आनी त्या राजाक सांगलें, खूंय राजा तुजो मोरनाचो उगत पावला, भुरगें बाळ कांय ना, तुज्या उपरांत राजा कोण तो खबर ना. आनी ताणें खूंय चॅन्सलरांनी ताका खूंय एक बूद दिली, जाता जाल्यार तुजे बऱ्यांतले बरे 2 सर्वंट चाकूर आसा तांकां आपय आनी तांचे मदें कोणाकूय तुका जाय तांकां फुडलो राजा कर. आनी खूंय ताणें 2 जाणांक आपयले. पयल्याक खूंय ताणें विचारलें, तुका राजा केलो जाल्यार तूं कितें करतलो? आनी ताणें रोखडेंच म्हणलें, खूंय हांव सारको अधिकाऱ्यान सारको स्ट्रीक रावतलो, सगळें मांडावडीर घालतलो, सगळें बरे भाशेन करतलो. मागीर खूंय दुसऱ्याक आपयलो आनी राजान विचारलें, खूंय तुका तो राजा केलो म्हज्या फाटल्यान जाल्यार तूं कितें करतलो? आनी त्या चाकरान म्हणलें, खूंय हांव म्हजी सदांची सेवा चाकरी करतलो. आनी राजा खूंय घुस्पलो, वॉट डू यू मीन? तूं ह्या भाशेन सदांची सेवा चाकरी करतलो, कितें सांगूंक सोदता? आनी ताणें खूंय त्या चाकरान दुसऱ्या चाकरान खूंय अशें म्हटलें, राजा मदें आनी म्हजे चाकर हांव चाकर कसो कांय डिफरन्स ना, फकत कदेरूच डिफरंट. तूं फकत सदरेर बसतात आनी हांव घोडेक सकयल बसता. तूं सदरेर बसून तुजे राजवटकीची सेवा करता आनी हांव बसून म्हजे मेजा भोंवतीन सेवा करता. आनी राजाक तो मानवलो आनी ताका ताणें आपल्या फाटल्यान राजा केलो. भाव भयणांनो, आयच्या शुभ वर्तमानान 2 वा 3 फावटी तरी सेवक चाकोर अशें आमकां मेळटा. सर्वंट सुरवातेकूय आमी म्हटलां, आमी सगळीं देवाची चाकरां. सायबीण मायकूय देवान उलो मारलो आपले वावर फुडें व्हरूंक, आपल्या पुताक ह्या संवसारान धाडूंक, हे सोडवणीच्या वावरान मिसळ जावंक. तिणें म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, सर्वंट. आनी भाव भयणांनो, आजच्या शुभ वर्तमानान फुडें जेजू मातशें एक रिवर्स करता आनी म्हणटा, तो चाकोर सुभागी. कितें काय फुडें तर आमी बसून मेळटा, तो तांची सेवा करतलो. अशी चाकराचें काम ताणें सेवा करपाची. राजा बसलो जाल्यार ताणें मेजाची, वो कोण दोनी आसा जाल्यार ताची सेवा करपाची. पूण हांगासर दोनी मागीर तांची सेवा करता. हे परत जेजू मातशें रिवर्स करता. सुभागी ते चाकूर. आमच्यान सुभागी जावंक जाता काय? जरूर जाता. पयले सुवातेर आमी चाकोर म्हूण मानून घेवची गरज आसा.
आमकां जायते फावटी चाकोर कशें मानून घेवंक आमकां मातशें आगोड लागता. अशेंच एक दीस कोणाचे पार्टयेक वो लग्नाक गेल्लो आनी आमचो तेकलो वडकीचो भुरगो तरणाटो ते आमचे सर्वीस बॉय आसतात केटरिंगाक तसलो आसलो. आनी जेन्ना आमकां पडयलो तो मातसो दौडलो ते वाटेन आनी येवंकूच ना. म्हाकाय बरें दिसलें तो आमचो भुरगो सर्वीस करता ताका जाप करतलो म्हणून आसलो पूण तो लॉजीन येवंकूच ना. आमकांय जायते फावटी लॉज दिसता. बाब भयणानो, जे मेरेन आमी चाकोर कशें आमी मानून घेना ते मेरेन आमकां वावर करूंक आमकां उमेद येवची ना, हात पांय येवचे ना. पुलीस खातीर वय आमी देवाची सगळीं चाकरां सर्वंट्स ऑफ गॉड हें मानून घेवची गरज. आनी तेन्नाच आमकां हो वावर देवाचो फुडें व्हरूंक, देवाची चाकरी करूंक, भाव भयणाची सेवा चाकरी करूंक आमकां उमेद येतली, बोळ येतली. दुसरे सुवातेर हांगासर म्हणलेलें आसा, जो चाकोर सुभागी सगळे वेळार दोनी येता त्या वेळार जागृत रावलेलो मेळटा वो आपलो वावर केलेलो मेळटा तो सुभागी. न्हय जो आतां येवचो आसा, आतांच काम करुया, उरलेलो टायम वेस्ट, बरें सुसेगाद रेस्ट घेवया, ना, सगळे वेळार. भाव भयणानो, आमी कडेन जायते फावटी आमच्या घाटा वयर ते वाटेन रावतले भाव भयणां गोंयांत जायते वावर करतात आनी तांकांय कडेन आमी जायते फावटी आमच्या घरांत हो तो वावर करूंक आपयतात. आनी थोडे आसात एक फावटी तांकां सांग हें कर आनी ते बाबडे करतात. तो सांजे परत येवन सर तांकां पळय वो ना पळय ते बाबडे करीत रावतात. अशें आमी करूंक गरजेचें सगळे वेळार. आमकां सुसेगाद सेवा पडटली, इगोजेन कितें करूंक पडटलें तेन्नाच हांव सेवा करतलो, तशें रावल्यार जावचें ना. म्हाका कडेन चलता भोंवता थंयसर जंय हांव वावर करता म्हज्यान जायते भाशेची सेवा करूं येता. त्याच देवाची जेजू म्हणटा, जें तुमी ल्हानाच्या ल्हानाक करतात दुसऱ्यांक करतात तें तुमी म्हाकाच करतात. म्हणजे त्या दोनयाचे चाकोर कशें खंय हांव आसूं, जावं इगोजेन आसूं जावं दुसरे कडेन वावर करता, तेन्ना हांव खरेंचपणी विस्वासी चाकोर सांगलां तें करता. आनी तिसरे सुवातेर सवंट कसो म्हाका फकत दुडवांची आशेक सांगलां म्हणून न्हय, मोगान म्हज्या काळजान थावन हांव तर वावर करता, तो वावर अदीक बरो जाता. नाजाल्यार करूंक जाय म्हूण करता, शिकोवंक जाय म्हूण इस्कॉलान हांव शिकयता दुडवां खातीर, वो आनी कितें करूंक जाय म्हूण करता, पूण हांव तर तें घोस्तान भितर सावन करता ताका अदीक रूच येता. आनी भाव भयणानो, आज आमी हें करची गरज. सायबीन माई बीन एक चाकोन कशी जेजूक जल्माक हाडलो, ताची सेवा केली. तो आपलो जेजू भौशीक वावर करतना तेन्ना पासून एक सवंट कशी ती वावुरता. आज आमी चाकरां कशी त्या जेजूची म्हणजे भाव भयणांची सेवा चाकरी करूंक आनी देवा मुखार आमी सुभागी जावंक पेरपे सुकू सायबिणीक फुडें घालून आमकां कृपा आनी बोळ मागुया. किचरावन कांय आमची मागणी घालुया. अदीक करून जायते आमचे भाव भयणां सेवा करतात, जावं ते सरकारी कचेरींत जावं प्रायवेट जावं घरांत आमची आवय बापूय कशी अदीक करून आवयो जायती सेवा करतात सकाळीं ते सांजे पासून. तांचे सेवे पासत मागुया. आमचे जायती वॉलंटियर्स खुशे मनान सेवा करतात, तांचे पासत मागुया. बापा, ही सगळी आमची मागणी दोयेन आयकून घे आनी तुजी चाकरां कशीं विस्वासी चाकरां जावंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं.
म्हज्या भावा भयणानो, हे आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या नाकेपूय शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घाल्याय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलोल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे वदेची देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी तर मोहिमा वाकणटात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती म्हणटाव. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार वोल्ला तुज्या वैभवान. उत्सर्गीत तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे आमी येता ताका सोय. उत्सर्गीत तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगोटुया. सोम्या जेजू, आमी वोंडो खाता आनी एक काळशींतलें पियेता. तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलिप नेरी आमच्या बी साहेबाक आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची आज जायत्या जाणांचो आज वाडदीस बर्थडे, तांचेर आशिर्वाद मागता. आंकवार मारी देवाची माये संगाती बाकियोन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजे मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवीदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. जेजूय बीन एक चाकोर कसो आपल्या सिसांचे ताणें पांय धुले. हांव सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयला आनी आमी त्याच दोनयाचे चाकोर कशे ह्या संवसारांत मोगान आमी सगळ्या वेळार जागृत रावन वावरूंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान बापाचो आदार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासुर्गी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदितांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान जेजूची शांती एकामेकाक वांटूया. देवाचे शिले शिले संसाराचे संसाराचे पाप पाप काढले काढले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. होच तो सोमी, होच तो आमचो दिन दोनी जाची आमी सेवा करूंक फावो. भावार्थान मोगान ताची सेवा करतात आनी भावार्थान ह्या जेवणांत वांटो घेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कोमयावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, ह्या सर्गीच्या जेवणांत परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडो शिंकोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सर्गीच्या गुटाची ओदीक ओदीक संपूर्ण सजमणी आमकां मेळूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. साकराकुची मोगान आनी सगळे वेळार साकरी करूंक वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. माये बेबेत सुगुरीचे तुझ्याच भुरग्या पासत विनोद कर. माये बेबेत सुगुरीचे
पेर सुगुरीचे तुझ्याच भुरग्या पासत नको. सदोय जावं पवित्र आनी कोत नासलेलो गोर्ब भोव भाग्यवंती आंकवार मारयेचो. सदोय जावं पवित्र आनी कोत नासलेलो गोर्ब भोव भाग्यवंती आंकवार मारयेचो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवन तुजे कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवडो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरी कृपेन बोलोली सर्वेस्पो तुजे दायसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. Baiuti Maria, Tavashimai, Abapya Kati Kilutikor, Atane Amsha Monacha Amen. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक Ati Atani Soda Soda Amen. तुज्या गोरबान ए आंकवारी तूं व्हरतली निर्मूळ माग आमचे पासून बापा लागीं जाच्या पुताक तुवें जोल दिलोय. प्रार्थुया ए देवा तुवें कोत नासलेल्या गोरबा वरवीं भाग्यवंत आंकवार मारयेच्या तयार केल्ली पुरतें भिराड तुज्या पुताक आमी प्रार्थांव तुका. जो दोळ्या मुखार घेवन मरण ह्याच पुताचें सांबावली तिका सगळ्या कोतांतली मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यान येवच्याक तुजे सरशी. नितळ जावन सगळ्या पातकांतले जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. नोवेनाचे मागणे. ए माये पेरपेर सुकोरीचे पळे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता तुजेर सगळो म्हजो विस्वास. ए माये काकलुतीचे चुरचुरे कोर मोजे हांव आयकोतां सगळ्यांनी तुका पाचारलेली आसरो आनी बोरवांचो पातक्यांचो जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवांचो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासनाचो चाकोर कसो हांव दिनवास आनी आर्गां देवाक दिता. दिलो देखून म्हाका ताचे काकलुतीन हो विस्वास तुजे ताई खात्री जशें हांव सोत मानता म्हज्या सासनाच्या साल्वासांची कोटा जायते पावटी आदी निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितेली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकांच्या ताळणेन तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो हो पावय वर्तोता उपकार जो मागता तुजे ताई. ह्या वेळार उगीच रावन तुका जाय ते सायबीणमाय लागीं माग. आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या पोरमोणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तूं मेळूंक अदीक करून एमकोणाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो करूंक आनी म्हणूंक तुका ए मोरे आदार म्हाका दी. माये पेपे सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक अशें जावं. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे दायसा
ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू Bagin tumili राशे माई आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माये पेरपेस कोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूक म्हज्या देवाक नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे तायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू Bagin tumili राशे माई आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माये पेरपेस कोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूक म्हज्या देवाक नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे तायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू Bagin tumili राशे माई आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माये पेरपेस कोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूक म्हज्या देवाक भाग्यवंती मोरे आदार दी ओदृश्टांक सांपडलोल्यांक मोजत कोर ओसोक काळजांच्या खुशाल कोर दुखां गळयतोल्यांक माग पोरचे पासून जा शेरांतील देवाच्या मुणयाऱ्यांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटयलोल्या ओस्तोऱ्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासनाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो हे सायबिणी आदार दिनार गोरसां आनी दुखी कोंतिनी प्रार्थुया ए सुम्या जेसू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मोरयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचो मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फळ तुजे सोडवणीचो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूंक तुमचे भितर तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक सर पदवीदार देव बापूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. Besukusay bini tuge aham shirani ay guntuge gimae tu shats burgashi magni ami magtawam shihat surun besavam shigal tu shihatu Shehat sorun besahugal tu shehatu klum besahugal tu shehatu klum ami magdawam shehat sorun besawam shegal tu shehatu klum ami magdawam shehat sorun besahugal tu
तुझे